आफ्टर ऑल कितें आमी जे तरेन कॅनवासींग केलें सगळें केलें काँग्रेसी कॅन्डिडेट घरान सुद्दां पावना तांकां हात म्हणून पडली काय जाण कोण पूण तो खंयच घरांनी वचना आनी हांवें 95% घरां कवर केली. काही तुमचे हितून आमदार बी येवन गेल्ले पूण खंय चुकले अशें दिसता तुमकां? सीएमाची एक विजीट जाल्ली रिस्पॉन्स बरो आयलो दिगंबर आयले खंयचे कडेन मिस्टेक जाली जालें म्हणजे कितें आसा पळय तेले लायामती वॉर्ड आसा पळय थंय आमी एब्सोल्यूट लीड मेळटाली थंय कमी मेळ्ळी म्हणजे हाजे वयल्यान कितें आसा खंय तरी गेम जाली अशी दिसता. अशें आयकतालें की तुमच्याच थोड्यांनी तुमच्याच सपोर्ट करूंक ना तेजेरच मातशें डिफरन्स आसलें तें त्या पॉयंटाचेर डिफरन्स जाला. तुमगेले आनी खंय तरी काम करपाक फाटीं चल्ले एगेन्स्ट डायवर्ट केले. सत्यविजय दुसरं असेंब्ली इलेक्शनां रेडी जातलो म्हूण दिले काय ना तें आमी कांयच हें करूना पार्ट कशें ठरत तेजेर आसलें पूण आयज आमी लास्ट टायम झडपी वोटींग जाल्ली पळय ती 4,300 दिताले पूण आमी ती हें वाडयल्या 1000 आतां आमकां 5,700 सुमार जालें दिसता न्ही फिगर कितलो आयला 5,555 म्हणजे आमी ती वोटींग वाडयल्या मेळ. पूण वोटींग वाडयलें म्हणजे तुका सपोर्ट जायना तितून हां वोटींग वाडयलां म्हणजे तुमी जिखपाक जाय सपोर्ट जायना तें आमी आमचे खंय तरी म्हणजे आमच्याच ताणें खंय तरी हें केल्लें आसा गेम. सो यू एक्सेप्ट की तुमच्यांनी तुजी गेम केली. हय दॅट इज हांव कांयच सांगपाक शकना पूण कित्याक पार्टीन मागीर आमचे बोर्ड दवरपा जाय म्हणून आमी सांगता आमच्यांनी लास्ट इलेक्शन आसलेलें हे इलेक्शन लास्ट आसलें ते डिपेंडेड ऑन पार्टी न्हू. रिसंटली सीएम आयिल्लो सीएम आपल्या भाशणान लोकांचेर तापिल्लो बी तुमी लास्ट टायम आमकां लोकसभा इलेक्शनाक वोट करूंक ना परत कम्युनल इश्यूजय जाता दावर्ली रुमडां सेन्सिटीव इश्यू सो लोकांनी तुमकां दिसता बीजेपी आसा म्हणून अशें जाता म्हणून तुमकां वोट करूंक ना अशें दिसता न्ही. कितें आसा डेफिनेटली कितें आसा पळय थोडे लोटस म्हणटकीर तुका थोडे एक्सेप्ट करना आनी जो एक नंबराचेर हात आशिल्लो तेवूय आमकां खुबशे मायनस जाले लोकांनी गेले आनी एक नंबराचेर हात करता आमगेर 3 नंबर आशिल्लो. अरे सत्यविजय म्हाका दिसता ओबीसी जावन मातशे प्रॉब्लेम जाले नाजाल्यार ते सदांच एक स्प्लीट जाताले ते जावं ना ओबीसी जावन स्प्लीट जावन मुस्लीम कॅन्डिडेट ना जाले हय तो एक मातशें तो एक हें जालो जेन्ना मुस्लीम आशिल्ले जाल्यार आमी हें जाता तो एक फॅक्टर लागला. ओके थँक्यू.